Morning my YouTube family, कशी आहे तुम सगळी? हाय न्हू बरी? आनी आमी हाय बरी. आनी आज जालो हाय 10:30. वॉलस्टर गेलो इस्कला आनी आयज इस्कला स्कायलन वचपा ना, कित्याक आयज स्कायलना आहा एपॉयमेंट. सो आनी आमी चोय जालो हाय रेडी वचपा. सो स्कायलना गेलो, एपॉयमेंट आहा 11:30 काय 11:20 असो. आनी हे ते हाय रेडी जाताय वॉल्टन स्कायलन तेशे हाय. आनी स्कायलना एपॉयमेंट तुमकां सांगलो न्हू, लायक तेगेलो एलर्जीक टेस्ट करपाचो. सो तेक लागून वयताय आमी. सो पयलीं एक पाट जालो तेगेलो, सो तो रिजल्ट बरो येवूं ना तेगेलो. लायक तो त्या दिसा तेन्ना ताका थंडी जालो आसलोली, मागीर सिरप बीन घायलो आसलो न्हू, ताका लागून ते म्हणपाक लागले तितली क्लियर मेळना म्हूण. सो ताका लागून तेमी रिबूक केलो आयज. सो आयज आमी वयताय. आनी होच स्कायलन दिसती पडटा तुमकां, तेरा कोणशा बरे आहा तो. सो तो फुगोन आहा, आपल्या जाय तसलो हांगा घालूंक सोदता. तें खंय भुरग्यान घालपा न्हू, खंय आपल्या खंय दुसऱ्या हांगा जाय खंय, ताका लागून तो फुगोन आहा. आनी वचय वॉल्टर. हॅलो फ्रेंड्स, कशी सगळीं? सजमता सगळीं हाय मगो बरी? हय रे, हिरो रे तूं. हिरो केंस गेलाय मुगे, हड्ड जायत आहे. सो टेन्शन जाताय म्हाका केंसांक लागून. प्लस सांगलें 3 लाख दी मग मागीर खंय तें खंय गो टर्की थिंग वचोन घालण्यात मग मागीर केंस. ताका सांगलें किडनी बीन दितो जाल्यार ताका दिवंक जाय न्हू काय म्हण, किडनी बीन दिवंक जायना. लोक म्हणटाय न्हू आयफोन घेतो जाल्यार किडनी कोण घेयाय म्हणून. ओके, आनी thank you तुमकां सगळ्यांक. मुगे रेसिपी लायक जाली पावाची. ओके, आनी फ्लॉसीन फ्लॉसीक लायक जाली न्हू गो? हय, लायक जाल म्हणल्यार खायलो तेणें पावां आतां म्हण न्हू. सो पयलीं केलाय तेणें रेसिपी मस्का बीन कोत्ता तो. हांव सगली तेणें ना, जेन्ना तो डायलिसीस केलो तेन्ना आमगे विडियो बीन कांय येयला आहा, तेणें जायती रेसिपी कोन्न खावयला आमकां. आनी आतां एक एक रेसिपी ना आमगे हेजेर येतल्यो, ताका करपा लायतलें. मस्का हें कोत्ता तो. सो मस्का ब्रेड कोत्ता तो, तेजी एक दीस हांव रेसिपी शेअर करपा लायता ताका. ओके, सो आनी ब्रेड येयन त्या दिसा सामकी रुची नासलोलें, आमलेट कोन्न बी गेल त्या कडेन न्हू रे. हय, पयले त्या दिसा कामासून येयला आनी म्हाका आमलेट कोन्न दी राती कडेन. हांवें म्हणलें मुको जायना, हांव टायर्ड जालें म्हणलें, हांव न्हिदता म्हणलें. न्हिदलो एक पाट हांव बेडीर पडलें म्हणटकीर म्हाका बेजार येता उठपाक. ओके, सो मागीर हांव कांय करूं वचना. पूण दुसरे दिसा मागीर हांव कामासून येयन तेन्ना आमलेट कोन्न घेयलें मुकडे परतून आनी पावां घालून खायला. मागीर आसताच तें कशें करून तें हाय केलें. कितें जालें तुगेलें आयज? हाय कोन्न ना या मरे आम डॉक्टर. आं थिंग हिडोवपा आहा, खबर आहा तुका न्हू पयर गेलो तें. चल आं देखून हांव लायटी. चल आतां आमी भायर सोदताय, कित्याक मागीर ट्रॅफीक बीन मेळत जाल्यार मागीर ओगोज जाता. ओके, आनी भायल्यान आयज ना वेदर बरें आहा सारकें, चड वत ना, सारकें बरें आहा अशें भायल्यान भोंवपा वचपा अशें बीन अशें कोन्न. आनी वॉल्टर बाबा सीट बेल्ट घालता. सो तेणें सीट चेंज केलें, मुखार वयलें आपणालें. आनी तुमकां दाखयता हें फुलफुल्लां, ती गुलाब फुल्लो आसलोले फाटल्या दिसांनी. आनी आज चोय बरी दिसताय ती, बरी रोयता हिंगा. आमी घेयना जेजुकाळी जाण रोयल्लें, बट मेल तें. चोय ती उदक बीन हाण घालता. ओके, सो आनी आमी आतां चोय भायर सोदताय. सो आनी आतां वयताय. ओके, वॉल्टान घायलो वॉल स्कायलना बेल्ट, सीट बेल्ट. आनी वचय स्कायलन मुखार बसपा लागलो तो. 2 दीस बसतलो आनी मागीर हाटल्यान येतलो. न्हू आतां तूं थिंगा बसपाचो? कितें? Many years? Okay. आनी आमी ना हॉस्पिटलान पावले आनी वॉल्टर येयलो ना, कित्याक कार पार्किंगा सामकी फूल आहलोली. सो ताका लागून तो येवूं ना. आमी येयले दोगांय आनी वचून स्कायलन हेडटो तुमकां दाखयता. आनी लास्ट टायम आमी येयले तेन्ना स्कायलन हेगेन हेडटालो. आनी आयज चोवंक गेले जाल्यार तेजी बॅटरी काबार जालो आहा, तें वाजना आहलोलें. वाचय वाचय वाचय. टेस्ट करून येयली आनी हेचे बसून आहा आमी. आनी तेगे हाती हाती हें केलो आहा. सो हाती केलो आहा आनी 12 मिनटान मागीर तेका तें रिएक्शन कळटलें कित जालें तें. सो खंयची खंयची एलर्जी ताका हें जाताय त्यो. सो लास्ट टायम केलो तेतून 2 मेळ्ळ्यो, एक मोल्डाची आनी एक डस्टाची. ह्या पाटीच खंयची खंयची हें जाताय ती ताका. आनी ना ताका कल म्हणटा तेन्ना इचींग जाता. सो इचींग तांकां मातशें करपाक दिवूं शिरी पडना थिंगा. सो तें एवॉयड करपाक जाय. सो ताका मातशें डिस्ट्रेक्ट करीत रावपाक पडटा. पडटा ना थिंगा आहा आतां घरा कडेच. तो येवूं ना वयर, आमी येयले. सो हेजे उपरांत मागीर चोयता कितें जाता तें. ओके, दाखयता तुमकां. आनी चोय ते मी टेस्ट केलो हिंगा. सो ते आतां टेस्ट करून आतां रिजल्ट चोयतले हिंग ना, मागीर खंयचे कितें कितें आहा तें मागीर एक हें जायन येतलें, दाखयता तुमकां मागीर. सो अशें करून मागीर ते बबल्स जाता, कितें एलर्जी हें जाता तें बीन. सो तेम टेस्ट केलो तें सद्या दोन येयले, तिसरो चोय येता चोय एक येता. सो तें केलें म्हणटकीर ना इचींग जाता. सो तें मातशें एवॉयड करूंक जाय तेगे हातीचें. आनी आमगेर जालें आनी आमी चोय आतां वयताय घरा. स्कायलना टेस्टा रिपोर्ट येतो म्हूण सांगलां, कितें का तें तें चॅक केलां. सो डस्टाचें चड येयल मेळटा गेलें आनी उरलो तो रिपोर्ट म्हणपाक लागलो ती जी पी सान मागीर हें करतो म्हूण. बट हांवें चालो तांकां तो पंप दिलो तो फॉर एवर गाय म्हूण. सो ती म्हणटा तेजें ताका तें आस्तामा हें जालें म्हूण, बट सांगूंक शकनाय म्हणटा तें आजून सद्या दाखला आहा न्हू काय म्हणटा तें चेंज लेगीत जावपाक शकता म्हूण. चोय आतां कितें जाता तें. ओके, एकल्या एपॉयमेंट जालो आनी आतां उरलो आनी एकल्यालो. सो आयज तेकाय बीन आहा एपॉयमेंट वॉल्टरा. सो तेगेलो सेम हितूकूच एम एस बीत हाती लागून चॅक करपा आपयलोलें. सो तो वयतलो मागीर आयज एपॉयमेंट डे आमगेलो. ओके, सो घरा वचोन मागीर मेळटा तुमकां. चोयता आयज कितें कितें करपा, रांदपा बीन कितें स्पेशल बीन आसल्यार दाखयता तुमकां, नाजाल्यार ओके. सो मेळटा मागीर. आनी आमी चोय पावलीं घरा आनी घर पावता हांकां लागलो तांचेर गोरमेचो. चोय आयस्क्रीम खाताय दोगांय कशें करून पोण चोय ताका तेगे तोंडांतल्यान आवाज ना कितें हांव खायना न्हू आयस्क्रीम. म्हाका जाय तसो हाडना तेमी, पाडेश घेवन येयले तांकां जाय तसल्यो. आनी आतां आतां म्हणटा म्हाका रांदपा जाय जाता तेका हांव ही थिंग ना हें लायलो आहा आमी. सो हें ब्लँकेट ती कित्याक तुमकां सांगलो न्हू गरमी लागून आमी सालांकू न्हिदताय म्हणून. सो तेका लागून ती ब्लँकेट लायला, ना जाल्यार साम उजवाड पडटा आनी साम बेगीन जाग जाता. तेका लागून तें मातशें कवर करता, तें कार्ड घाल म्हूण मागीर तेशें बांदून दवरलें. आनी आतां म्हाका रांदपा जाय. आतां चोयतालें वॉल्टा जातालें कितें रांद रे काय म्हूण. तूं सांगता आपणें जेवपा नाका खंय. चोय कांय ना खंय. कितें कितें रांदपा रे जेवपा न्हू तूं कितें खावपाचो? आयस्क्रीम खावपाचो? मागीर बरो ना जातरी हॉस्पिटलांक घेवन वचपाचें न्हू, बरो ना जातरीच अगेन that one. आनी आमी चोय परतून भायर सरलाय. खंय वयता रे व्हडले आमी? खबर घेवन वयता हांव, वयता तुजे बरा. काळो जालो खंय तो एडेर सोनेन काळो जालो. आयज घर जावपा जाय खंय. काळो जालो परतून कलर चेंज जायना असो. हांवें फ्लॉसी कितें पॅक बॅक कर मुगो म्हणलें घर जावपाचें. ब्लीच घालता म्हाका जालें ब्लिचा बुडायन दवर हें बेश्टें हांव म्हज्या नांवान आपूण लावपा कळटा तुमकां न्हू. सो वयता कड हाडपा, कड ना. सो युट्यूबाचेर कितें चोयलें अशें तें बेश्टें आनी काळें जाय तुमकां उलयता बी. सो कड हाडूं वयताय आनी चोयता मागीर तो दोतोरागेर वचोन येयलो म्हणटरी लायता तेका. घर जालें जाल्यार तेजेर एक्सपेरिमेंट करपाचो तेका ते तो निवडो जाल्यार मागीर हांव लायतलें. ओके, आनी भायर बरें दिसता हांसोन येवपा. हांकां जाय गाडयो गाडयो न्हू रे. कोण आहा आमकां काय तुका? ना हांव अशें बसीचें पावना अशें. ओके चल गेल म्हणटरी दाखयता तुमकां. लागीं वयताय तुमकां दाखयलो न्हू तें शॉपू. हांव केन्ना बाजार बीन हाडूं वयताय, रेड भाजी हाडलो चोय तांबडेली त्या शॉपाचेर वयताय. आनी चोयता थिंग फ्रोजन कितें नुस्तें बीन आहा जाल्यार बांगडे घेया रे म्हणलो तेका, आयज काटलेश कर रे म्हणलो तेका. हांवें चोयता कोत्ता जाल्यार. ओके मागीर मेळटा तुमकां. आनी आमी वाटेर चलोन येता तेन्ना चोय कोणागेर हें फुल्लाय फुलां चोय चोवपा दोशणी भाशेन दिसता चोय, बरी दिसताय समारा फूल फुलताय ती. आनी चोय गोंय जाताय चोय तशें करून बरी दिसताय. हें चोय चोय समारा बरी जायती जायती फूल फुलताय, बरी दिसताय. रोजीच चोयले आनी चांग क्रेजी जाताय. सो पीस जाताय. आनी आमगे घेवपा आहा तें आमी घेयलें. आनी आतां वयताय घरा. सो आनी वॉल्टर गेलो दोतोरा थिंगा आनी आतां म्हाका सगळें क्लीन करूंक जाय कित्याक ओडो वयता तेन्ना थोडेंशें क्लीन करून गेलोलें आनी कांय अर्दें कांय करूंक नासलोलें आनी म्हाका रांदपाक जाय. सो बांगडे बीन हाडले आनी क्लीन बीन केले उकवण बीन आनी आतां म्हाका करपाक जाय. हाचो क्लीन बीन करून दवरलाय. सो म्हणलें हें कोत्ता रांदता. सो तेदो म्हळ्यार बाबूय बीन येतलो आनी स्कायलना दाखयता तुमकां कितें कोत्ता. स्कायलना दोतोरा थिंगसून हाडलो बीन सगळें आमी हांगा बीन सगळें चेंज केलें पूण ह्या पात्रांवालें ह्या हिरोलें आंगाचें येयना. तो हुंयसोन येवं हुंय वचों हांगा दुसरी गायल्यार तेणें काडप ना न्हू रे न्हू रे स्कायलन. टिवी चोयता तो. सो टिवी चोयता आनी मातशें सांगलें क्लीन कर रे म्हणल्यार नो हुंय न्हू रे. सो मागीर तेंगे तो येयलो म्हणटरी मागीर मातशें तो चार्ज जाता बाब इस्कलासोन येयलो म्हणटरी. ओके सो हांव बेगीन बेगीन कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी वॉल्टर बीन येयलो दोतोरागेर सोन बीन. कितें सांगलें रे तुका नर्सीन? दोतोरागेर म्हणल्यार आपूण दोतोरागेर गेलो नासलो खंय नर्सी मेळोंक गेलो खंय तो न्हू रे. सो गेम चोयता तो चोय फोनाचेर फुटबॉल चलताय न्हू हायलायट हायलायट चोयता थंय तो. सो नर्सी बरें वचोन येयलो तो. दोतोरान काय सांगलें? नर्स नर्स दोतोर. हांवें चाललें दोतोरान कितें सांगलें आपूण दोतोरा मेळोंक गेलो नासलो खंय नर्स थंय त्यो. सो ताका लागून सांग ताका नर्सी मॅडम कितें सांगलें काय म्हूण. कितें सांगलें रे? काय सांगलें ना बरें आहा खंय बट ते इंजेक्ट करताय ते हिंगा निडल तोपताय चोय थिंग त्या एरिया एवॉयड कर म्हूण सांगलें तेमी. ही मेन नर्स लायक ते चोयताय त्यो आनी तेंगे हिलिंग मागीर हिलिंगा फोन करून सांगलें तें थिंग एवॉयड कराय मातशें दुसरी गोवा तोपाय म्हूण. आनी हालीं परतून आनी एक एपॉयंटमेंट आहा सकाळ फुडें. सो एपॉयंटमेंट जायते ह्या म्हयन्याक ऑलरेडी अर्दे जावन गेले. गेले त्या म्हयन्याकूय जाले थोडे आनी ह्या म्हयन्याकूय जायते. सो उगडासून न्हय मागीर बरोवन दवरपा लाय सांगता फ्लॉसी मातशें बरोवन दवर गो. ओके तूं म्हणटा हांव सांगलेटीचें कित्याक काय मग फ्लॉसी येयलो म्हाका मास्क लावपा. ओके सो मास्क पयलीं चोया हांव केसो दिसता गोरो दिसता हांव येल्लो दिसता आनी आनी मागीर हें करायचें हात बी चोय मगेले हिंगसून हिंगसून लायाचें ते काळे जालो हाय चोयले तुमी काळे बिचीर गेलो ते आनी तोंडाकूय लायता ते. सो पयलीं रिजल्ट येवन दिया तुमी बी लावंक वचनाका तेन्ना सांगता मग. सो हांवें बीन युट्यूबाचेर चोयला पयलीं ताका चोयता आयचे दिसा पयलीं ताका म्हजेर पुडी घालता बिडी तें. बीन येता कितें जात जाल्यार आनी ताका कांय जायना जाल्यार मागीर हांव खाल्लें हांव लायतलें. ओके सो रेडी एक्सपेरिमेंट म्हजे करता तें पयलो. ताका लायता आनी तुमकां तुमकां दाखयता ताका लायन जातरी कितें सांगू सोदता तूं? घडये तर म्हाका लास्ट पार्ट मागीर चेहरा चोयता कोणा वरकी जाता म्हूण. ओके सो हांवें रेडी बीन केलें दाखयता तुमकां. आनी ओडो वॉल्स्टर मेळनासलो न्हू पयलीं दाखयता मुगेलें पॅक रेडी केलें तें. चोय पॅक रेडी केलां हांवें आनी हो चोय वॉल्स्टर ओडो मेळनासलो न्हू तो तुमकां इस्कला गेलो न्हू. Hi my two families, how you are doing? I hope you are doing good. I am also doing. When I came back from school, Dada was not there. I thought he went work because today is Wednesday. No, he goes work. मागीर खूंय गेलो आहलो मेळ्ळो? He went hospital. Hospital. सो ह्या दिसा मातशें हें जा बारीक जालो तो बारीक म्हणजे पयर हें जालो न्हू ओकार. सो तेन्ना मातशें कितें खावपाक भिता तो म्हणजे भीत म्हणजे आपणा पोतून ओकार बीन येयत काय म्हूण. ओके सो चल रेडी करुया वॉल्टा लाया आमी पॅक आनी मागीर दाखयता तुमकां. सो आनी ना वॉल्टान हांव स्टार्ट करूंक गेलें मास्क लावपाक. ओके चोय ताचो हाड बीन काण येयलो चोय. म्हाका हाडकाण यो खंय आनी वद्द लायला पयलें हेजे बरें जायना खंय हाडकाण यो खंय आनी म्हाका हाडकाण हाडपा लायला. हय ओके सो आतां हांव लायता तेका. आतां चोया तुमी हांव केसो जाता आनी मागीर केसो जाता. चोयल्या येल्लो जायन उरलो हांव घर जावपाक आसलो तो. ओके येल्लो कलर आहा तेजो. केन्ना फर्स्ट टायम लायता हांव केन्ना लायलें ना एक्सपेरिमेंट. आतां चोया कितें जाता तें. घर जाल्यार सांगता तुमकां हांव आनी जायना जाल्यार सांगता. 7 दीस लावपा खंय 7 दीस म्हणल्यार हांव कितें जाता कोणा हांव येल्लो जायत म्हूण समजता. आनी न्हू हांवें ना वॉल्टरा ना पॅक लायलें ओके. आनी हांव तुमकां दाखयता पॅक लायन तो कोण जालो तो बुडा जाला बुडा अचय फॉल्ट पॅक लायन. हल्दी लायलं मागीर हल्दी आलो मागीर आयज वचून गाजर जाता. सो अचय ताका तोंड बी हालना अशें की जाला घट्ट जालें मगे तोंड हाल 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 करता की जाता अशें टायट जालें अशें स्कीन. आतां चोयता घर जात जाल्यार ओके हेजेर कळटलें अशें पॅच मारलो आहा. सो हिंग तेगे तें डायलिसीस हें मात्ताय न्हू. सो आतां तेजेर कळटलें घर जालें काय काळो जालो तो काय येल्लो जालो तो ओके. ना उलोवपाक जायना की जाता अशें तोंड okay. That's what happened to Skyline. स्कायलन ना न्हिदलो होच. सो हांवें ना येल्लो पॅक करून हाडलो न्हू. सो फॉल्स स्कायलन म्हणपाक लागलो this is for me गाय हय. हांवें म्हणलें हय सांवार कित्याक ताका हांव लायता न्हू सद्या आतां हें एक पडना ताका. सो आहा हेचो बरो कांय ना अशें देवा तूं पाव. सो आपणें हाडलें काय हांवें म्हणलें हय सांवार. सो रडो न्हिदलो आनी म्हाका हिंग अशें तांबडें जालें अशें चोयता हांवूय बीन लायता तेजे बराबर ओके. चल मेळटा तुमकां मागीर. आनी आमी चोय न्हांवन बीन जालीं आनी हांव आयज माथ्यार न्हांवला ओके. सो आनी वॉल्टा हो बसोन आहा आनी वॉल्टाको रिव्यू घेया. Special. केंस बी मातशें पिसडलो हय मुगेलें. तुंय माथ्यार न्हांवलो दिसता. माथ्यार न्हांवलो तेल बी कांय घालना आनी म्हाका दिसना चोय मातशें लायट 7 दीस लावपा खंय 7 दिसांनी केन्ना जाता उजवाड ब्रायटनस केलं काय तुका व्हडलो काळो काडलो असो मातशें येयला इफेक्ट. तुमकांय मातशें डिस्पट जाल्यार सांगाय तोंडाक मातशें कांय जालें ना अशें. ए तेका तो रिजल्ट जाय जाल्यार 7 दीस म्हणल्यार लावपा पडटा तेका. आनी हांवें मातशें लायलें हांव तांबडी जालें अशें चोय. सो म्हाका ते टमाट घासलो आसतलो नाक तुजें. सो आनी दुसरी करपाक जाय टमाट आनी कितें कॉफी घालपाक जाय सगळें. सो तुमी म्हाका ना कमेंट करून सांगाय की फास्ट हेजेन कितकोन क्लियर जाता तें बीन ओके. सो हांवें युट्यूबाचेर चोयल्लें. सो हांवें तें तेम दाखयलो बेसन आनी कितें घान हांवें तें कर्ड घान स्पेशली कर्ड घेवन येयलो हांव हेका लागून पॅक कोत्तो म्हूण. सो कांय कांय जालें ना म्हणून मातशें लायट जालेंशें न्हू रे दही जालेंच तो मातशें चड ना लायट. हय सो फास्ट कित्यान जाता तें आम कमेंट करून सांगाय. सो आम तें यूज करतली न्हू रे आनी आनी गोरी जातली. सो फंक्शन आहा तेजे पयलीं आमकां जावपा जाय गोरे नाजाल्यार हापरेश दिसता हिचय वचोना. आनी मुगे रांदून बीन जालें ऑर्डर आनी हांवें केल्यार काटलेच्यो दाखयता तुमकां. आनी वॉलस्टर आनी स्कायलन स्कायलन उठलो स्कायलन उठलो. सो आनी वॉलस्टर आनी दोगांय हेच टॅबाचेर आहाय स्कायलन आनी वॉलस्टर. आनी दाखयता तुमकां हांवें काटलेश केलाय त्यो हेचय. सो आनी आतां न्हांवचें न्हू पयलीं हांवें भाजलेलें ना जाल्यार वास येता न्हू. सो ताका लागून वॉल्टर न्हांवता पुसान हांवें भाजून काडलें आनी मागीर हांव गेलें न्हांवपाक. आनी आतां तेंच करता आनी मागीर जेयतलीं कित्याक हालीं स्कुलाकूय बीन वचोंक जाय न्हू. सो ताका लागून बेग बेगीन करया म्हणटा ताका नाजाल्यार सदां लेट जाता न्हिदोंक मागीर वॉलस्टर उठपा लेट करता ओके. सो आनी हांव ना मुगे ना व्हिडियो हिंगा एंड करता. तुमकां तो सपोज आयज मुगे व्हिडियो लायक जात जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपा विसर नाका. आनी प्लीज कमेंट करून सांगा म्हाका हें टॅनिंगाचें कशें करून काडपा तें फास्ट एजीन. So till then take care, bye bye, see in my next video. मोग आसती.